एक पास उल्लास हुआ क्या दिया गुरुल्या परबेच्यो हार्दिक शुभेच्छा। आज गोंयांत हांगा मध्य वाडकाराल्या गुरवई कडेन वर्स पद्दती प्रमाणे पारंपारीक जे वेगवेगळे सण वर्सभर करतात आनी त्याच हितूंतल्यान प्रेरीत जावन आज हांगा गुरुल्या परब म्हणून हांगा मनयल्ले वयता। गुरुल्या परब म्हळ्यार भाद्रपद म्हयन्याच्या द्वादशीक, ताका दुसरें म्हणल्यार वामन द्वादशी बी म्हणटात। गुरुल्या परब ही आमच्या आदिवासी समाज जो आसा, वनवासी समाज जो आसा, जो हितूंक रानां वनांत जे हितूंक दोंगर माथ्याच्या कुशीक एक जैवविविधतेन नटलेले जे समृद्ध अशें वनस्पती किंवा वनचारां अशी ह्या हितून आदिवासांक रावन आपले उपजीविका सादत आसता। खरें म्हणल्यार पळयलें जाल्यार गोंय म्हणल्यार आमी समुद्र किनारे किंवा पोर्तुगीजांनी जी हें केलां वारसा स्थळां किंवा देशी विदेशी जे पर्यटक येतात त्या पर्यटकां पुरतेंच मर्यादीत अशें दिसता। पूण जेन्ना आमी गोंयच्या ग्रामीण भागांत वयतात तेन्ना गोंयचे जे वनवासी जे लोक आसात ते आपले वेगवेगळे जे सण साजरे करून ज्या पद्दतीन आज पर्यंत ह्या बदलत्या काळांत सुद्दां तेमी आपले ज्यो पारंपारीक जे रिती रिवाज जे सांबाळून दवरला ते खरें म्हळ्यार एक बरें एक तेंचे अभिनंदन करपाक जाय। कारण आज आयचे युवक हे शिकलेले वेगवेगळे हितूंक हे आसा, पयलींचे व्हडलेशे शिक्षीत नासले पूण तरी आसतना आयचे शिक्षीत युवकांनी सुद्दां आपले जाणटेल्यांले जें कितें दायज आसा, जें कितें पारंपारीक जे वेगवेगळे सण जे आसात ते हितूंतल्यान तेमी आजून सांबाळून दवरपाचो प्रयत्न केलो आसा। आनी त्याच हितूंतल्यान गुरुल्या परब ही सुद्दां एक तशीच हें आसा। खरें म्हळ्यार गुरुल्या परब हो ह्या लोकांचो सांस्कृतीक आर्सो प्रतिबिंब आसा। तितूंतल्यान तेंचे भितर आपल्या घरवळी कडेन येवप, जो तेंचो बुदवंत आसा, जो सरदार गांवचो हे प्रमुख आसता, तेणी येवप त्या घरवळी कडेन आनी बाकीच्या इतर जे कुटुंबांतल्या लोकांनी थंय सगळ्यांनी येवप, तेंची तेणी चवकशी करप आनीक राती कडेन पयले दिसा येवप वामन द्वादशीच्या पयले दिसाक आनीक भितर येवप आनीक जो देवकारी उरता ह्या त्या घरवळी मठाक त्या देवकाऱ्यान भितर देवाची जे सगळी विधी पूर्ण करप आनीक भितर एक अष्टकोनी खांब उरता जो ताका पुरीस म्हणटात, घरवळी पुरीस, त्या खांब्याचेर तेणें दिवली पेटोवप आनीक सुरवात करप। राती कडेन गाणी गायली वयतात जी हेजेर जो वामन जो हे आसा, वामन जो आसा तेजे वंशज अशें ते मानतात आनी तेजेर आदारीत आनी जी गाणी म्हणटात ती भिमाचेर आसतात। जो भीम सदांच ह्या समाजाक लागीं आसता, कारण भीम हो एक बरो पराक्रमी शूर आनीक योद्धा आसा। तो सत्याच्या बाजून सदांच हें लढत आसता। अशे पद्दतीन त्या भिमाच्यो वेगवेगळी गाण्यांतल्यान तेंच्या ह्या हितूंतल्यान वर्णन केल्लें उरता। आनीक दुसरें म्हणल्यार जे ह्या गांवांत जे आपले कुटुंबांतले जे नवीन जे लग्न जाल्ले आसतात नवरदेव, तेमी सकाळ फुडें येवन हांगा नाल्ल बी घेवन येवन घरवळीच्या लागीं जी एक धार्मीक मान्यता आसलेली जी तळी आसा त्या तळये फुड्यान तेमी वचप,
थंय न्हावप आनी त्या तळयेचें उदक घेवन बरोबर तेऱ्याचें पान त्या तेऱ्याच्या पानाक गोल हें करून त्या तितून भितर तें उदक घालून तें बरोबर घेवन येवप तेंचें भितर भिरवणी जेन्ना ते भितर येतात तेन्ना तेंचें स्वागत करप म्हळ्यार तें गुडुलो जो ते घेवन येता उदक तेऱ्याच्या हितून तेका नाल्लाचें जें वळें हें करून वयली जी कट्टी काडून तेका गोल आनी भाकरी जी नाचण्याची प्रत्येकान आपापल्या घरा कडच्यान हाडली उरता ती भाकरी त्या गुडुल्याक जो तेऱ्याचे हेजे पासून केल्लो उरता ते नाल्लाचें हें वळें आनी तें बांदप आनी तेमी भितर वचप आनी भितर त्या गरवळे भितर जे पाडसोळे आसा त्या पाडसोळ्याक तें बांदप आनी अशे पद्दतीन आनी प्रत्येकान आपापल्या घरा कडच्यान जे नाल्ल किंवा गोड किंवा वेगवेगळे काजू बियो अशे वेगवेगळे जे हें आसा तेंचे सगळ्यांचें मिश्रण करप आनीक प्रत्येकाक हांगा येयल्ले कडेन सगळ्यांक तें वांटप आनी सगळ्यांनी एकोपचारांनी बंधू भावान बसोन तें खावप तेजे नंतर जें गुडुलो म्हणून जें वयर पाडसोळ्याक बांदलो आसा त्या गुडुल्याक भिरान तोपप म्हळ्यार जें उदक जें भितर आसा तें उदक प्रत्येकानी एक एक घोट पिवन आपल्याल्या घरा परत तेमी वचप अशे पद्दतीन प्रत्येक वर्साक एक बंधुभाव एकोपो आनीक सांस्कृतीक हें आपल्यालें जें जाणटेल्यांनी जें केल्लें आसा सणाच्या निमत्यान तें करप पाळप आनी आजून सुद्दां ह्या बदलत्या काळाक सुद्दां तेजें आजुनी सुद्दां तेजें हें करून संरक्षण करून दवरप खरें म्हळ्यार अशी ज्यो कथा आसात तेंची खरें म्हळ्यार दस्तवेजीकरण जावपाक जाय प्लस तितूंतले जे शाळेय अभ्यासक्रमांत सुद्दां खरें म्हळ्यार ह्यो कथा आमच्या भुरग्यांक शिकोवपाक जाय आनी दुसरें म्हळ्यार पर्यटन दृश्ट्या सुद्दां जे तेजो हितूंतल्यान प्रसार आनी प्रचार जावपाक जाय कारण ह्या हितूंतल्यान खूब अशें एक आमकां ज्ञान मेळटा आनी तें खरें म्हळ्यार जावपाक जाय हांव सगळ्या ह्या वेळार जे गुडुल्या परबा निमत्यान आमच्या गोंयांतले पंच जे गणेश गांवकार आनी वरिश्ठ तशें देवकारी आमगेलो लक्ष्मण पांगुटो गांवकार आनी इतर जे सगळे हांगचे गांवचे तरणाटे भुरगे आनीक जे जाणटे सगळे जाण हांगा येवन गुडुल्या परबाचो सण ज्या पद्दतीन ते मनयतात हांव तेंचें खरें सगळ्यांच्या मना काळजांतल्यान अभिनंदन करता आनी तांकां शुभेच्छाय दिता आनी अशेंच हो गुडुल्या परब हो सण तुमी सदांच प्रत्येक फुडली पिढी तुमची फुडली जी पिढी आसा भुरगीं जे तरणाटे आसा तांकां तुमी शिकोवचो ती गाणी हे करून दिवची की जी गाणी आसा जाणटेल्यांनी ती बरोवन काडची आनीक एक तेजें पुस्तकीकरण करचें हांव अशी अपेक्षा व्यक्त करता आनी परत एकदां तुमकां शुभेच्छा दिता आनी म्हाका तुम्ही उलोवपा दिल्या बद्दल हांव तुमचे आभार व्यक्त करता धन्यवाद। गुडुलो हो एक जाणटेल्यांनी आमची जो पुरयतानी पयलींसान जो पारंपारीक सण आसा त्या गुडुल्याचें एक वैशिश्ट अशें ह्या बळीराजाचो हो गुडुलो आसा हो बळीराजान आपले जेन्ना जे तेजी 7 ज्यो चली आसल्यो आनी त्यो 7 चलयो लग्न करून दिल्यो आनी हे लग्न करून दितरीक मागीर तेका अशें दिसलें की हे 7 जावयाचे एक दीस कशें एकटेन येतलो हेजें तें वैशिश्ट आहा आनी तेका तेजे खातीर हो तेणी गुडुलो केलो आनी ह्या गुडुल्या निमित्तान एक आमची जी बार्शी पुनव म्हणून आसा त्या बार्शी पुनवे निमित्तान सगळे हे जावय आपल्या घरा कडेन येवन सगळ्याले एकमुखाचें तोंड पळोवपा खातीर हो गुडुलो हो तेणी तेन्ना तयार केल्लो म्हणून आयज आमी तेन्ना साकून हो आयज पर्यंत आमी हो चालू दवरला हेजे इतलेंच अशें सगळ्यांनी मेळून एकटेन येवन सगळ्यांनी जे कोण दुस्मन आसा जावं कितें आसा त्या ह्या गुडुल्या निमित्तान एकटेन येवन एकमुखार तोंड पळोवची ह्या खातीर हो गुडुलो केल्लो आसा आनी ह्या गुडुलो हो बांदता आसतना आमचो आतां दामोदरान सांगता जे नवीन जे लग्न जाता त्यांची एक हें आसा की ज्या दिसा तो लग्न जाता तेन्ना तेका हे धार्मीक जे हें आसा आमची जी कोण जालो किंवा जाल्यार मेल जाल्यार तेका कांयच जो गुडुलो जाता म्हळ्यार तेका कांयच तें लागना सुत बश लागना आनी ह्या गुडुल्याचे जे तो जेन्ना ते तीर्थ म्हणून उदक घेता तेन्ना साकून आयज हेजे फुडें तेका तें मागीर तें लागू जाता अशी एक तेजी ह्या जाणटेल्यांचें एक वैशिश्ट हें एक उदाहरण आसा आनी आयच्या दिसा तुमी सगळे हांगा हे गुडुले आमी परबी मनोवपाक आयले तुमी सगळ्यांक परत एक फावटी तुम्ही पळयतात GNH। हो गया शुरू पहला सेमेस्टर
मस्ती वाले ये अपने wheels. पहले प्यार की पहली राइड. Slowly, slowly matching vibe. Activa, Activa, Activa. First love बोले तो Activa. आओ करें try एक नया पाथ. Click your first, make your mark.